नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयतात न्यूज डेली। आज आम्ही तुमच्या मुखार एक न्यूज न्ही तर एक अशी गजाल हाडला जे गजाल आमकां आमच्या माध्यमांतल्यान दाखोवपाक खूप वायट दिसता। वायट फक्त हेच्या खातीर दिसता कारण आजून खंय तरी लोक असे त्रास काडटा, खंय तरी अशी फॅमिली आसा जी त्रास काडटा। सरकार म्हणटा अंत्योदय। आता अंत्योदय म्हणल्यार कितें? अंत्योदय म्हणल्यार लास्ट घटका पर्यंत पावप आणि सरकार म्हणटा की आम्ही लास्ट घटका पर्यंत पावतले आणि पावला, पण खंय तरी सरकार लास्ट घटका पर्यंत पावना अशें आमकां दिसता। या देशाच्या लास्ट घटका पर्यंत पावप अशें सरकाराचे म्हणणे आसा आणि समज सरकाराचे अशें म्हणणे आसा जाल्यार प्रेमावती परवार रावपी देऊळवाडा बोरी हांगासर सरकार कित्याक पावना? या घराक सरकार कसो विसरलो? आता सगळ्यांक प्रश्न पडला आसतलो, प्रेमावती परवार कोण? तर प्रेमावती परवार ही देऊळवाडा बोरी हांगसर रावता। सरकार खंय तरी म्हयन्याक 2000 ट्रान्सफर करता आणि प्रेमावती हांकां हे पैसे एक टायमार येताले, पण कितलीशीच वर्सां जाली तांकां ते पैसे त्यांच्या अकाउंटान येवना। सरकारी ऑफिसान वचून आपले काम करून घेवप अशी परिस्थिती तांची ना। पळोवपाक गेल्यार त्यांची परिस्थिती खूप विकट आसा। आम्ही आमच्या माध्यमांतल्यान तुमकां सांगपाक शकता, पण आम्ही तुमकां दाखोवपाक शकता की ती खंयच्या परिस्थितीत थंय रावता। प्रेमावती हिणेन सरकाराकडे तशेंच लोकांकडे एक अपील केल्ली आसा की सरकारान जावं कोण दानशूर मनीस आसा ताणें येवन तांकां मदत करची, तांचे घर उबारपाक मदत करची। सरकार म्हणटा की सरकार तुमच्या दारी। सरकार तुमच्या दारी जाल्यार सरकार प्रेमावती हांचे घर कशें विसरलो? जर तुमकां खरेंच तांकां मदत करची अशें दिसता जाल्यार त्यांच्या पासबुकाचो फोटो आम्ही हांगसर लायिल्लो आसा। त्यांचो अकाउंट नंबर पळोवन तुम्ही अकाउंटात त्यांचे पैसे ट्रान्सफर करपाक शकता। फक्त लोकांकडे एक विनवणी आसा की खूप जेवण तांकां व्हरून थंय दिनाका, कारण शेजारी तांकां थंय जेवण दिता आणि खूप जेवण दिल्ल्या कारणान जेवण खूप वेस्ट जाता। तशेंच फोंडा तालुका पत्रकार संघ हांच्या दी तांकां जाय ते रेशन थंय दिल्ले आसा, तशेंच तांकां गरज पडटली तितले पर्यंत तांकां जेवण दितली असो निर्णय घेतलेलो आसा। आई तुझें नाव कितें? कोणालें? तुजें? प्रेमावती। तूं हांगाच रावता? हय। म्हाका एक सांग, आता तुमी हांगा कितलीं वर्सां जालीं रावता? आमी हय। आमी आतां जालीं कितलीं तेंप म्हूण सांगू तुका? जल्माल्यात हांगासर? हय, आनी पयलीं आमी माजोडी रावतालीं पयलीं, आनी मागीर आमी येयलीं न्हू ती हांगाच आसा। हय, आमी येयलीं ती हांगाच आसा ते, आनी आमी पयर आनी दुसरे कडेन वचोना। हय अशें। म्हाका एक सांग, आता तुमचें घर जर पळयलें आसत जाल्यार सामकी बिकट परिस्थिती आसा, सो आता तुमची मागणी कितें आसा? आतां पळया मरे बाबा, तुमी म्हाका बरें वर समजना तुका। आतां पळय तुमी कितें करता तें पळया मरे। तुमी हांगासर दोगां जाणां रावता? हय, आमगे बाबे तो पडपाक येवना, धर्मीन येवना। ते कोण येवना बाय। हय, त्या भुरगीं कितें जाता तें। तुमी दोगांच जाण हांगासर रावता? हय, ओके। आमी आसा। तुमकां आतां इच्छा कितें आसा? तुमचें घर बांदून दिवचें?
मागीर ते आतां ते भुरगे आमगे पळयता न्हू हय तेंकां पळोवपा जाल्यार पळोवनी रे बाबा तेंकां हा. हय तुका आतां वर्सां कितली आतां आमी आमची पयलीं कोणी देवंकूच ना रे आतां आतां ती जाळो जाता तुमचें नांव कितें तुमचें नांव कितें मनोरथी म्हाका एक सांग तुमकां गव्हर्मेंटाचे पयशे मेळटा ना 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 एकपाक मेळना म्हाका तेवू जाल्यार थोडे ते कितें मेळना न्हू बाये म्हाका उगडच ना ते तुमचे मागीर बंद केन्ना जाले ते मागीर कितले तेंपानू बंद जाले मरे बाबा ते बंद जाले हय मागीर तुमी खंय गेली बी ते चालू जावपाक जाय म्हणून कोणा कडेन गेल्ली बी ना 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 आमी तें कांय दिवना रे बाबा हा हय ते आमी जावचें अशें म्हणून दिवना कित्याक हें चेडूं आसा न्हू रे हा चेडूं आसा हा हें चेडूं आमकां म्हागेल्याच म्हणपाचें आ तो तेकाय तेजो वांटो जायो तेका तुमी तेका हें करता तोवूय म्हाका जाय कित्याक ते ल्हान आसतना येले आहले हय जाय तेन्ना ते म्हणटा तेन्ना म्हाकाय ते तेजो हें जायो ओके कित्याक एक बारे म्हणून म्हाज्यान ओके सरकाराचे पयशे तुमकां मेळपाक जाय आता होय. तुमचे कडेन आसा कितें आधार कार्ड बी ना आधार कार्ड बी सगळे आसात म्हाजे कडेन आसा आधार कार्ड बी आसा हय हय ओके तुमी मत मारता आनी मतदान आनी करता रे सगळी मतां आमगे हांगाच मरे हा शिरोड्यात हय ओके आनी पलतडी आनी कितें करी पलतडीन थिंगा मारताली हा आनी हांग येयली म्हणटरी आमगे मारताली हा अशें हांगाय अशें करताली तेका हांगा ही मातशी हें करा मरे आनी मागीर हें करा आनी हांगा हा हे तुजे बांदून दी हय हय हें करा आनी मागीर चेडूं आसूं हांगा तशें जेवपाक खावपाक बीन आसा न्ही हय हय तें हय तो सगळीं करता बाबा तें सगळीं करता तें हय सगळीं करता हा कोणी हाडून दिता तुका हय सगळें हाडून दिता हा तशें कर मागे हें ना तसलें हांवें सांगलें आतां सांगलें तेका तुका तेका हांगा सांग तुका आं